माता की वंदे वंदे गुड इव्हनिंग एवरीवन. आता जशें सरांचें इंट्रोडक्शन दिल्लें आसा तितून आनी कोणाक असो वेलकम करपाचें आनी हे उरूंकूच ना कितें सरान सगळ्यांकूच कवर केल्लें आसा. पूण आयच्या दिसा आमी आमच्या शिवोले वाठारांतले दोनूय ZP कॅन्डिडेट्स आमी आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. सकाळी देवा बोडगेश्वराच्या पांया कडेन वचून आमी आशिर्वाद घेवन नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा दोनूय हेजी. आयज दनपारां आमचें ऑफिस इनॉग्रेशन जाल्लें अंजुना आनी आतां आमचे शिवोले वाठारांतले ऑफिस इनॉग्रेशनाचें फंक्शन जाल्लें आसा आनी आतां जाल्लें आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या वांगडा गोवा राज्याचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक जी आसा, ऑनरेबल MLA डिलायला लोबो मॅडम, आमचे प्रभारी किशोर अस्नोडकर, आमचे उमेदवार बाब महेश्वर गोवेकर, आमचे सरपंच जे माचेर आसा ते बाकीचे तिनूय पंचायतीचे सरपंच अमित आमचो बाब अमित आसा, बाय दिपा आसा, रिशल मॅम आसा, डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर, बाकी सगळे जाण तुमी येयल्ले आसा. ह्या आयच्या ह्या ऑफिस ओपनिंगच्या फंक्शनाक जे तुमी येयल्ले आसा तो असो प्रतिसाद कसो आसा तो दिसताय सद्याक. आनी आमच्या वांगडा खास पावणे आमचे जे अध्यक्ष येयल्ले आसा हे आमकां ह्यान फुडें सुद्दां दोन आमच्यो कॉर्नर मिटिंगी जातल्यो, आमकां मार्गदर्शन करपाक येयल्ले आसा कशें आमी फुडें सरपाचें आनी ह्या इलेक्शनाक आमी सारके जबाबदारीन एक एक वोटाक आमी कशें इम्पॉर्टन्स दिवन काम करचें आनी आमकां दोनूय सिटां ही जिखून हाडपाक लागून आमकां कितें करचें आमकां मार्गदर्शन सुद्दां आमकां दितले. आनी जें काम आमच्या पार्टीन भारतीय जनता पक्षान जे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जें काम अख्ख्या गोंयान जें केल्लें आसा तेंच काम आमच्या आमदारान आमच्या वाठारान हें काम फुडें व्हेल्लें आसा. आनी हेंच काम आमचो जो उमेदवार दोनूय उमेदवार आमचे जे ZPचे आसा बाब आमचो महेश आनी नारायण बाब हेच ह्या वाठारान हें काम फुडें व्हरतले, पार्टीचे हात एकदम स्ट्रॉंग करतले आनी आमी एक सक्षम आमी आमचे कॅन्डिडेट्स आमी आमच्या एका जिखून हाडपाक आमकां इजी आसना, पूण आमी 110% सारकेंच आमी काम करून हे दोनूय सीट जिखोवपाचें आमी आयज आमच्या अध्यक्षाक आमी प्रॉमीस करता. कारण कशें आसा आमी बारीक बारीक कार्यकर्त्यांक आमी सारके फिल्डार वचून आमी हे दोनूय सिटां जिखोवपाचें आमी 110% ट्राय करतले. आनी ऑल द बेस्ट म्हणून करता आमच्या कॅन्डिडेटाक. आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा, ऑफिस इनॉग्रेशन सुद्दां जाल्लें आसा आनी ह्यान फुडें तुमी काम बरें फुडें व्हरचें. थँक्यू. आयच्या